स्क्रिनीचेर सगळें दाखयलां आनी हांगा ब्युटिफिकेशन करता म्हणटा हेजेर कितें तुगेलें केन्ना दाखयलें आज मरे काल पर्यंत कितें केलां अळंग करपा व्यापार हो काल पर्यंत सांगलां खंय मारला नोटीस बोर्डार मारला हें आमी आतां मडगांवकाराक सांगलें म्हणून आज प्रेस कॉन्फरन्स घेतला आनी तातूंत 100% चुकीचोय उलयला हांगा येवन म्हजे कडेन उलय म्हूण सांग तो आतां सांगता खंय हांवें फूल प्रेजेंटेशन कितें तें आयकुना पूण कानार पडला तो सांगता खंय JSIDCच्या टेंडरान 2 स्टोरेड बिल्डींग म्हणून अशें घाला ही खंय एक मिस्टेक अशें आयकलां हांवें हें तुमकां सांगलां पडटा न्ही ही मिस्टेक म्हळ्यार मिस्टेकी जायत वतल्यो आनी मागीर अपोलॉजी मागत वतले आनी दुसरें तो म्हणटा 3,96,00,000 जे खंय जनरल मेंटेनन्साचेर स्पेंड जातले टेंडरान दाखय म्हूण सांग खंय बरयलां स्पेसिफीक कितें तें पळय जेन्ना पळय अशें सगळें फाल्स जेन्ना पळय अशें डॉक्युमेंट करून जेन्ना पळय अशें उलोवप आसता लोक कांय फाटल्यान लागना म्हणून तें अंग सगळें हें जाता म्हळ्यार कांयच उजवाडाचेर वचना तुमकां जें सांगलां म्हजे मुखार येवन ताजें उत्तर म्हाका दी म्हूण सांग आनी काल पर्यंत खंय सांगिल्लें आनी येदे व्हडल्या टेंडरान इतले विद्वान लोक आसा JSIDCच्या टेंडरान येदी व्हडली मिस्टेक जाता 2 स्टोरी स्ट्रक्चर म्हणून घालपाची आनी ते वॅल्यू आसा ताजेर वॅल्यू आसा आनी तो सगळो जनरल मेंटेनन्स म्हणटा पळय हें सगळें पानां पुसपाक हें तुमकां सांगपा सो दॅट आज ताका प्रेस कॉन्फरन्स घे म्हणलां तुमकां एक 4 उतरां सांग म्हणल्यार ती 4 उतरां सांगता की लोक संतुश्ट जातले हें तांकां खबर आसा 12 वरां वतली म्हूण तांकां खबर आसा 12 वरां वतकीर मडगांवकार मातशें थंड जातलें म्हूण खबर आसा ते गोड गोड शब्द उलयले म्हणटकीर सगळे आतां कितले जाले सगळे आमी आतां प्रोटेस्ट करता आनी तांकां खबर आसा एक 12 वरां गेली 18 वरां गेली म्हणजे लोक मातशे ओगी रावता म्हणून ही गोड उतरां उलोवप लोकांक मिसगायड करप हेंच चल्लां आनी हाजे खातीर हें मडगांव आनी गोंय पेट्यार हे दाखयलां तें हें सारकें न्ही म्हणटा तुमी ताणेंच सांगलां मरे 2 स्टोरेड घाल ती मिस्टेक म्हणटा आनी आमी जाणा न्ही ते ताका वाच म्हूण सांग ताणें वाचला काय म्हणून विचार तुमी विचारलो तो टेंडर JSIDCचो ताणें वाचला काय म्हणून ताका खबर आहा काय म्हणून ताचो एक स्टेटमेंट जाणा की 10 ते 12% ट्रेड लायसन्स फीन वाड जातली म्हणून हांगा 3.5 पटीन जालो आनी तो मागीर म्हणटा आपल्याक खबर नाशिल्लें ते खंयचे तरी डिपार्टमेंटाक विचार म्हणटा तुमी विचारा. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.